मिस्टर वाघ आता हो एक इन्सिडेंट जालो जो सांत आंद्रेन रिलेटेड आहा तो रिगार्डींग ती मायनर भुरग्यांचो पळय तो रेप जालो पळय सो तेजे बाबतींत तुमचें हें कितें? हो जो इन्सिडंट जालो मायनरांचो एबडक्शन करून तांचेर रेप अशे 2 मनशांनी केलो, 2 तरणाटे, आनी ही आक्षी वाठारांतली आक्षी पोलिसांनी मागीर कारवाई केली जेन्ना तांकां कळ्ळें. सो पयलो म्हटल्यार हें खूब अनफॉर्च्युनेट आसा, दुर्दैवी आसा आनी ह्या भुरग्यांचेर अन्याय जाल्लो आसा तेंच्या फॅमिलीचेर. त्याच बरोबर हांव पयलीं आक्षी पुलिसांचें अभिनंदन करूं सोदतां की रोखडेच तांणी ही केस आयडेंटिफाय केली, रिजॉल्व केली आनी खंय भुरग्यांक तांचो सोद केलो आनी तांकां प्रोटेक्ट केलें. पूण ताजे पयलीं खूब नुकसान जाल्लें आसा. पूण म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी हेजेर गंभीरतायेन विचार करपाचो आसा. इतके हे गुन्यांव वाडल्यात, चायल्ड लेबर, मायनरांचे अशे अत्याचार आमी जर सोदीत रावले जाल्यार म्हाका दिसता कोणूच सेफ आसपाक ना. आतां 15 वा 13 वा 11 वर्साचे भुरगीं तांकां अशे फूस लावन तांकां व्हेले आनी अशें आयकुपा येता की इंस्टाग्राम जो सोशल मिडिया एक अकावंट आसा ताजे वयल्यान तांकां वळख करून तांचे कडेन चॅटिंग करून हे अनवळखी लोकांनी तांकां अशे अत्याचाराक तांकां भाग पाडले. सो ताजेर म्हाका दिसता कितें तरी कंट्रोल आसपा जाय आनी भुरग्यांक इंस्टाग्राम, फेसबूक हाचे सारके अकावंट हँडल करपाची जी एक्चुली एज लिमीट आसा इंस्टाग्रामाची म्हाका दिसता खूब कमी आसा. ताजेरूय एक्शन आमच्या सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी स्टेट गव्हर्मेंटान घेवपा जाय. पूण जेन्ना अशी इन्सिडंट घडटात, दुसरो प्रश्न आसा हे दोगूय जाणांक धरले पूण अशें आयकलें की ते पळपाकूय सोदताले म्हणून. म्हणजे हिवूय जर गाळपणां जाल्ली आनी ते जर पळून गेले जाल्यार पुलिसांची आनीक म्हणजे नाचक्की जातली आशिल्ली. तांणी इतको तांकां धरल्याक आनी GMC कडेन जेन्ना मेडिकल टेस्टा गेले तेन्ना पूण म्हणजे हे गंभीर आसा आनी हे लोक खूब निर्डावलेले आसपाक शकता आनी ते जर परत पळून गेले जाल्यार आनी कितें जावपाचें. सो पुलिसांनी आनी त्या बाबा ड्रायव्हरान, त्या पायलट जो गाडयेचो ड्रायव्हर आशिल्लो, एक्चुली इट वॉज नॉट हीज ड्युटी, पूण तोवूय म्हाका दिसता इंज्युअर आसा. सो आमी ताका प्रेज करपा जाय आनी ताजें हायलायट करपा जाय आनी अशें मुश्किलीन आसतना ह्या भुरग्यांक ह्या परत जे कोण पळोवन गेल्ले ते तरणाट्यांक धरले. पूण मिस्टर वाघ आतां तितून एक इश्यू येता पळय तो ते हॉटेल गेस्ट हावस. हय हय ताजे कडेन येता हांव. हय. सो दुसरो जो विशय आशिल्लो म्हणजे हेणी अत्याचार केलो आनी चडशे अशे रेप खंय दुसरे जाग्यांनी निर्जन जाग्यार जाता. पूण हितून गंभीर म्हटल्यार एका हॉटेलान कलंगूट सारक्या ट्युरिजम एरियान अशे धंदे चलतात आनी इतके दिवसा ढवळ्या अशें करून जर कांयच वेरिफिकेशन नासतना तुमी कोणाकूय कोणा बरोबर रावपाक रूम अलॉट करता, ताजे वेगवेगळे जे कायदे आसात, हॉटेलाचे कायदे आसात, ट्युरिजमाचे कायदे आसात, चिल्ड्रन्स एक्टाचे कायदे आसात, तेंचें उल्लंघन करून. सो हांवें अशें आयकलां की आतां तें हॉटेल सील केलां, ताकाय अरेस्ट केला. म्हाका दिसता त्या हॉटेलाचें रजिस्ट्रेशन आतां कॅन्सल करपा जाय. ती कारवाई गव्हर्मेंटान पयलीं करपा जाय. ताका परत खंयच गोंयान हॉटेल घालपाक वा हो धंदो करपाक दिवं जायना. हो जो कोण अगेन नॉन गोवन जो आसा तो, आनी ताजेरूय गंभीर अशी कारवाई ताच्या स्टाफांचेर जे कोण हितून इनवॉल्व आसा आनी थंयची CCTV फुटेज बी सगळी म्हाका दिसता कॉन्फिस्केट करपा जाय आनी तांकां कांयच टॅम्पर करपाक दिवं जायना. सो हो गंभीर प्रमाणांत कलंगूट सारक्या वाठारांत हे जे आसा चल्लां ताजेर कळंगूट पुलीस स्टेशन कितें एक्शन घेता. आमच्या आक्षेचे पुलीस स्टेशना वयले लोक ते पावून आनी म्हाका परवरीचे आनी STPO बी तांणी हेल्प करून हे सगळे रिस्क्यू केले ह्या भुरग्यांक. पूण कलंगूट पुलीस स्टेशन थंय जर आसा वा थंय कुशीक अंजुनाय आसा आनी खंय आसा, ही स्टेशनां कित्याक आसा, थंयचे पुलीस कितें करता, तांकां हे कांयच इन्फॉर्मेशन कळना. सो म्हाका दिसता हाजेरूय होम मिनिस्टर म्हणून चीफ मिनिस्टरान गंभीरतायेन विचार करून तेजी चवकशी करपा जाय आनी कलंगूट अशे प्रकार जाता वा बाकीचे खंय हांव कलंगूट म्हणना पूण बीच एरियांनी वा आनी खंयी जर अशे प्रकार जाता जाल्यार तांकां स्ट्रिक्ट पयलीं म्हणल्यार तें हॉटेल सील करपाचें, तांकां अरेस्ट करपाचें आनी तांचेर कारवाई करपाची. दुसरें हें जें आसा तें म्हणजे हे जे सोशल मिडियाचे इश्यूज आसा ताका अवेरनेस करपाची गरज आसा आनी ताका लागून स्कुलांनी वा बाकी कडेन भुरग्यांकूय कळपा जाय की प्रत्येक जाण कोण तुमकां फ्रेंड रिक्वेस्ट जो धाडटा तो खरेंच फ्रेंड आसता तसो नासता, तो तुमकां बुलयता आनी तुमकां त्या वेळार त्या एजीचेर एक जी सायकोलॉजिकल एक हें आसता की केन्ना केन्ना पेरंटांक कांय सांगना, दुसऱ्यांचेर चड विश्वास दवरता आनी अशें करून खूब अशे फसवणुकीक आनी असल्या अत्याचाराक भुरगीं बळी पडटात. म्हाका दिसता पेरंटांनी हाजेर शादूर रावपा जाय आनी तें लक्ष. तिसरें म्हटल्यार सरकाराची जी एक यंत्रणा म्हणजे फक्त आमी पुलिसाचेर ही केस सोडून जायना. सरकाराची जी यंत्रणा आसता फर्स्ट ऑफ ऑल त्या भुरग्यांक सपोर्ट जायो,
तांकां कावन्सिलींग जाय. खूब फावटी ती चिल्ड्रन्स कोर्टान बी वयता तेन्ना मागीर ती एकटी वयतात, ताजे बरोबर कोण नासता आनी त्या वेळार मागीर फुडें ह्यो केसी फसतात. सो तांकां जें कावन्सिलींग जाय, तांकां जे सपोर्ट ग्रूप जाय ते सरकारान सारकें कांयच इस्टॅब्लीश करना. सिंपल मॅटर आतां चायल्ड रायट्स आनी प्रोटेक्शन कमिशन आसा गोंयांत. त्या चायल्ड रायट एंड प्रोटेक्शन कमिशना 1 वर्स जालें आज चेअरमन ना, बॉडीच ना, मिटिंगूच जायना. सो असले विशयाचेर आवाज उठोवपाक, एक्शन घेवपाक आनी हुएवर इज कन्सर्न म्हणजे हॉटेल इंडस्ट्री, पुलीस हेंचेर सगळ्यांचेर दे कॅन गीव डायरेक्टिव्स टू टेक एक्शन. हें कमिशन आज लास्ट मागचो चेअरमन पीटर बॉर्जीस आशिल्लो, ताज्या फाटल्यान कमिशनूच ना. आनी दीस इज अंडर वुमन एंड चायल्ड डेव्हलपमेंट वीच इज अ मिनिस्ट्री. विश्वजीत राणेच्या अंडर ही मिनिस्ट्री आसा, महिला आनी बाल कल्याण खातें. ताज्या अंडर हें फूल फ्लॅज कमिशन आसा. त्या कमिशनाक तुमी आज मेरेन कितें फॅसिलिटी दिल्या? कांयच ना. थंय फक्त चेअरमनाक, तो आतां सद्या चेअरमनूय ना, चेअरमन आनी मेंबर्स आसता, ताका सपोर्ट स्टाफ. हांवें तरी जसो आयकला आनी आमी एसेंब्लीनूय हेजेर रिप्लाय हांवें पळयल्यात की ताका सपोर्ट स्टाफ बी कांयच नासता सारको आनी तांकां पावर ना. तरी सुद्दां ते पयलीं काम करताले, पूण आज कमिशनूच एक्झिस्टींग ना. सो हाजेर असली कमिशनां तुमी कित्याक रिकामी दवरतात? नाका नाका कॉर्पोरेशन महामंडळाचेर तुमी लोकांक भरतात आनी जी गरजेची स्टॅट्युटरी जाय, जी प्रोटेक्शन दिता लोकांक, महिलांक प्रोटेक्शन दिता, भुरग्यांक प्रोटेक्शन दिता, वा OBC ST ही वेगळी तरेची जी हें आसतात, कमिशन्स आसतात, ती तांकां पावर दिना, तांकां फॅसिलिटी दिना, तांकां काम करपाक मेळना. हें सरकाराचें फेलियर आसा आनी म्हाका दिसता हाजेर विचार जावपा जाय. आनी ह्यो फॅसिलिटीज, सपोर्ट ग्रूप आनी जें प्रोसिडींग फुडें जातलें, हाव टू मेक इट फूल प्रूफ, आनी हे जे कोण जे आरोपी आसात तांकां कशी चडांत चड ख्यास्त जातली हें म्हाका दिसता पळोवपा जाय. त्याच बरोबर ही भुरग्यांक मनोबल वाडोवपा जाय, तांकां तांचो एक सायकोलॉजिकल तांकां जो हेल्प आसा तो समाजान वा जी सामाजीक कार्यकर्ते जे कोण आसात वा सपोर्ट ग्रूप हेतूंतले एक्सपर्ट तांणी दिवं जाय. आमी कोणाची आयडेंटिटी हें करपाक शकना आनी विचारपाकूय शकना, पूण जें कितें जालां तें दुर्दैवी आनी म्हाका दिसता हाजेर चड एक्शन आनी ओवरऑल म्हाका दिसता एक्शन प्लॅन सारको जावपाक जाय.